हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक म्हाजें गुड मॉर्निंग म्हणटा हांव. दुसरे सुवातेर आयज सुताची पुनव न्हू, रक्षाबंधन न्हू. तुमकां सगल्या गोंयकारांक म्हाजी एक उनवणीत परबी. तशेंच म्हाजे आरसीचे ग्रूप आहा तांकां आनी म्हाजो मनोज परब आनी आमचो विरेश बोरकाराक हांव एक सॅल्यूट मारता. कित्याक जाणाय, आयज गोंयांक लागून खरेंच झगडटालो वालोर तेका. कित्याक जाणाय, हे 33 आमदार आसून तेंचे कडेन एक गोंयचे प्रश्न मांडूंक जायना. बसले बोणे गये आनी हे 7 जाण गेल्या न्हू कामां करतना गोंयची कांयच जायना, कामां कांयच जायना. आनी एक भिरेसान जर एक तुमकां स्पिकरासीन जर प्रश्न मांडलो तो मरे तांकां एक बरे भाशेन न्याय मेळना. कितें काम आहा तुजें? प्रश्न मांड नाजाल्यार बसून घे स्पीकर रमेश तवडकर. जाणाय, हो मरे आमच्या लोकांचो न्हू. हांवें एक काल व्हिडियो धाडलेलो न्हू, एसेंब्ली ते चलयताले मायग्रेन म्हणून हांवें व्हिडियो घातलेलो तो. पळय मरे, पळयलो तुमी, लोकांनी पळयलो. थोड्यांनी वालोरी दिलो, थोड्यांकूय वायट दिसले. मायग्रेन कोणा आहा ते बरें आहा. आतां मरे हांव विरेश बोरकाराक खरेंच सॅल्यूट मारता. हांव सगळे गोंयकार म्हणटा विरेशान बरें काम केलें, विरेशान हाडयलें म्हणटा. हाडयलें म्हणून जायना, तेका मरे आमी सगल्यांनी गोंयकारांनी तेका सपोर्ट करूंक जायो. कित्याक जाणाय, तेन्ना तेका मातसो धीर येतलो, तेका सपोर्ट मेळटलो. म्हाज्या फाटल्यान गोंयकार आहा म्हणून आमी तेका सगल्यांनी आदार दिवंक जायो जाणाय. आनी आतां दिसा एसेंब्लीन विजय सरदेसायन एक मोहीन गजोनाक प्रश्न मांडलो. हे कोंकणीचो जागे आनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदता, रानां कापून शेतां हे करून सगळे काबार करून आनी हे बिल्डिंगो बांदता. मागीर मोहीन गजोनक उठलो. पळय बाबा म्हणटा तो, विजयान उलयलो म्हणटा तो, आमकां म्हणटा गोंयाक फुडें सरोंक जाय म्हणटा तो. अरे गोंयाक कित्याक फुडें सरोंक जाय? आमच्या गोंयांत आतां आसुनी मरे तिजेर कितें भार येयला गोंयाक फुडें सरपाक. आनी ते कोण रे आहा ते गोंयाक फुडें सरपाक आनी थंय रावपाक? कोण आहा रे? आतां व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बांदले, व्हडल्यो व्हडल्यो विला बांदतले न्हू त्या जाग्यार. आनी दिल्लीवाले सगळे तुमचे कोण मायग्रेन सगळे त्या बिल्डिंगेनी रावतले. आमकां ताक आहा रे ते घेवपाक? येदे व्हडले आमच्या गोंयांत येवन आमचे बिल्डिंगो बांदून आनी भायले लोक हांगा रावन आनी तूं म्हणटा गोंयाक फुडें सरोंक जाय म्हणटाय? इतलो तुजे भार येयलो? अरे मोहीन गजिनो, पयलो तूं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलोय हय मरे. ते टॅक्सीकाराचे पार घालून फोंडान घातले तांकां सगल्यांक आनी त्या मायग्रानाक हाडून हांगा भोरले गोवा मायजताक आनी तेज्या कुर्सार तूं पोट भरताय मरे? धडियारा सांग. मागीर तो पंचायत डायरेक्टर म्हूण जालो येयलोय मंत्री पळया. सगळे पंचायतीक पार घालून दवरले तीन. सगळे पंचायतीक सांगले कोणी जर एक बांदता जाल्यार तुमी तेका अपोज करूं नाका म्हणून आमी ग्रामसभाक तुमचे कडेन प्रश्न मांडल्यार हे असले वस्त आमकां नाका म्हणून हांगा. तरी आसतना तूं फोर्स करताय न्हू? तुका फायदो आहा न्हू? तुका पोटले मेळटा न्हू? तुका बॅगां मेळटा न्हू? म्हणून ही कामां करताय तूं? अरे आमचे गोंयकार भाव सुशेगाद आमचे आनी सुशेगाद आमचो गांव आहलो बरे भाशेन आमी पोट भरून आमी खाताले ते आयज आमकां खावंक मेळना. मोहीन गजिनो, तुका आतां एक सांगता हांव. ते बिर्ला कंपनीन मरे व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्या न्हू झोपडपट्टी. ते विदेशान सांगलेले ते मोडपाक जाय कोंकणीच्या जाग्यान. कोंकणीचो जागो तुज्या पांयचो रे. सांग रे, तुमी कायदे हाडटा एक ते तूं आनी सेम पांयचे तुमचे. आनी हे मायग्रेनाक कोण 15 वर्सां जाले तेका कायदो लायता तुमी. तेका रेग्युलर करूंक सोदताय, तेंगे 400 मिटर जागो दिवंक सोदताय. वोटींग येयला लागीं, इलेक्शन लागीं येयला वोट मारपाक. ते मातशें बिर्ला कंपनीन तुजे आसा न्हू ते मातशें क्लियर कर. आनी कोंकणीचो जागोय सांगता तेजे आहा ते हेंकां भियोनाका तुमी करा काम हे मोडपाचे. हे भियाल्या रे. हे 7 जाण गेल्या ते कामां करपाक
तेंचे कडेन क्वेश्चन जायना म्हण म्हणपाक हे काय उलयनात ते सद्या मने जाल्या चापटा धाडयताय मेजां धाडयताय कोणी विदेशान आनी सादारण कोण उलयत जाल्यार अशें तुमची कामां करता तुमी हय तेजेर उलया मरे तुमी हे मायग्रंट गोंयांत भरले ते तांकां धांवडपाक उलया मरे तुमी जायना फकत हे विदेशान आनी आमचे सादारण तेंच्यांनी उलोवपाचें कितें तुमी गोंया बरें करतले रे गोंयचे केला सत्यानाश तुमी हय हे कळपाक जाय जे आमचे BJPची बायलां ती वयता मिटिंगेक न्हू तांकां कळपाक जाय हे कितें जाला तें आनी कित्याक लागून हें करूंक सोदता ते म्हणून सगळ्या बायलांनी चिंतपाचें आनी फुडें हे 27 येयले न्हू आमी गोंयकार काबार आहा उरले ते काबार आमकां आनी सेफ्टी ना हांगा आमी रावपाक हांगा रावंक मेळचेना काय दिसता हे मायग्रंट पोटल्यो घेवन येयल्या न्हू तेंच्यो पोटल्यो आमकां गांवांक वयचें पडटलें दिसता आनी गांवांकूय आमकां घेवचेना ते म्हाका एक सांग पया तुमी कर्नाटकाक जर गेले खंय तरी गेले तुमकां उदीक तरी मेळटलें मरे सिंपल एक गाडो घालतलो जाल्यार तुमकां मेळटलें रे गाडो तुमकां दितलें सरकार ते तेंच्यांनी तेंच्या सरकारान हांगा गोंयांत धाडला त्यो गोंया वचा आनी गोंय काबार कर आनी या म्हणून जाणाय हे थोड्यांक लोकांक कळना थोड्या लोकांक कळना बाबा हे कित्याक हांगा येयले ते हे नारपाक येयल्यार चोरपाक येयले हांगा हे तुमी बिचार पळयल्यार बिचार सगळे मायग्रेंट हे लांवांनी बिचार मसाज करता ते पळयलाय फुडलो व्हिडियो तुमकां हांव धाडटा हांव दाखयता तुमकां हांव ह्या कामाक लागून येयल्या आमचे गोंयकार भाव हे करचे ना आमचे गोंयच्यो बायलो हे करच्यो ना जाणा मरे ह्या मोहीन गजानक सांगता हांव हे बिल्डिंगो बांदता न्हू ते बंद कर आनी मातसो मरे तुका टायम मेळटा जाल्यार तूं म्हाका मेळ हांव तुका दाखयता कसल्यो कसल्यो बिल्डिंगो बांदले हांगा त्यो कितले कितले मायाच्यो त्यो हे तुमच्या आमच्या आमदारान केले हांगा ह्यो कोण रे तें नांव घेवपाक मातसो लज दिसता रे बाबा खरेंच हांव गोंयकार म्हणटा तो हांव गोंयकार म्हणटा आनी लोक तांकां सपोर्ट करता पळयलाय वड्या आनी आराडे पळयल्यार कितें जालां रे सगळे मरे मायग्रेंट भरले ते मायग्रेंट हेजे कोण लक्ष मारतले आं कोण मारता लक्ष ते मोहीन गजानक सांगता बाबा प्लीज तूं मातसो हांगा यो आनी हांव तुका दाखयता कसल्यो कसल्यो बिल्डिंगो बांदल्या ते आनी कसलीं कसलीं झाडां कापल्या ती हांगा चला बाबा देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक चला